मोपा विमानतळाक आदलो मुख्यमंत्री सर्गेस्त मनोहर पर्रीकराचें नांव. प्रधानमंत्र्याचे हस्तुकी मनोहर आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचें उक्तावण. राजधानी सावन सुमार 35 किलोमिटरांचेर दाबोळे आनी मोपा अशे 2 विमानतळ ऑपरेट करपी गोंय पयलें ल्हान राज्य म्हूण नागरी उड्डाण मंत्री उलयलो. मोपा एअरपोर्टा बरोबर दाबोळीचोय चालू उरतलो, भिवपाची गरज ना. डबल एअरपोर्ट डबल उदरगत, टुरिझमाक बूस्ट. मोपा विमानतळाच्या उक्तावणा वेळार मुख्यमंत्री सावंत उलयलो. आयुर्वेद नॅचरोपॅथी वरवीं गोंयचे टुरिझमाक मोठो वाव. प्रधानमंत्री संवसारीक आयुर्वेद काँग्रेस एक्सपोत पणजे उलयलो. धारगळे धरून देशांतल्या 3 आयुष इस्पितळांचें उक्तावण. गोंय सरकाराचे आतां स्वतंत्र आयुष मंत्रालय आनी खातें. मंत्रालय आयुष प्रमोशनाक वावुरतले. संवसारीक आयुष परिशदेंत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताची घोशणा. सुखविंदर सिंग सुखू हिमाचल प्रदेशाचो 15वो मुख्यमंत्री, मुकेश अग्निहोत्री उपमुख्यमंत्री. 68तले 40 सीट जिखून काँग्रेस सत्तेर. शिमला राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकरान दिलो सोपूत. मेंडोस वादळाचो गोंयाचेरूय परिणाम. रस्त्यार निसर जाल्ल्यान कांय सुवातांचेर अपघातांचे रिपोर्ट. आज येलो अलर्ट. फुडले 2-3 दीस पावस. नुस्तेमारांनी दर्यांत वचचें न्ही, वेधशाळेची शिटकावणी. विमानतळ येता त्या वाठारांतल्या लोकांक ताचो लाव जावंक जाय, तशें जाल्लें दिसना. आदलो मुख्यमंत्री पार्सेकार उलयलो. मोपाच्यो फॉर्मालिटी खंय तोच मुख्यमंत्री आसतना. लोकां कडेन कनेक्ट जायात जाल्यारूच गुजरात सारके जैत मेळटले. प्रधानमंत्री मोदीचो गोंय बीजेपीच्या आमदार मंत्र्यांक कानमंत्र. मोपा उक्तावणा उपरांत आमदार मंत्र्यां बरोबर बसका. पेडण्या, कासारवाडणे, हळर्ण आनी चांदेल हरसापूर पंचायतीचेर बीजेपीच्या पॅनलांचे जैत. आमदार थारेंतलो सरपंच. देशात कोविडाच्यो नव्यो 173 केशी. फाटल्या 24 वरांत 4 सोंपले. एक्टिव्ह केशी 4000 सकयल. गोंयांत नवी 1 केस, एक्टिव्ह केशी 23. मये मतदारसंघात कारापूर 30 वाठाराचे शारीकरण जावपाच्या मार्गार. आमदार म्हणटा साखळेक तेंकून आशिल्ल्या कारापूर वाठाराचे उदरगत प्रकल्पा विशीं फायल सरकाराक. केप्या चंद्रेश्वर भूतनाथ देवस्थानाचे महाजनांचे जमनीर अतिक्रमण. एसआयटी, टीसीपी, पुलीस, फॉरेस्टा कडेन कागाळ. कांयच एक्शन ना. महाजनांची सरकाराक शिटकावणी. सोमारा सकाळी सांतिनेज एका हार्डवेराच्या गुदावाक उजो. फायर ब्रिगेडीन उजो हाडलो आटोवपाक. शॉर्ट सर्क्युटान उजो लागला आसुये म्हूण दुबाव. आम आदमी पक्षाचो आमदार भूपत भायाणी आनी 3 अपक्ष आमदारांचो गुजरातांत बीजेपी सरकाराक तेंको. भूपत म्हणटा बीजेपीत वचपाचो ना. काँग्रेस फुडारी राहुल गांधीची भारत जोडो यात्रा राजस्थानांतल्यान परत सुरू. राजस्थाना उपरांत यात्रा शिमला पावपाची. पंजाबात भारत पाक सीमेचेर फिरोजपूर जिल्ह्यात मोठी कारवाय. बीएसएफान केली AK-47 पिस्तूल आनी स्फोटकां जप्त. जमनीपणां लिपोवन दवरिल्लीं स्फोटकां. बीजेपीन जे पद्दतीन लोकांक आपले कडेन ओडल्यात तशें ओडात. कलबुर्गी कर्नाटकांतले सभेत काँग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खरगेचो कार्यकर्त्यांक फुडाऱ्यांक कान मंत्र. फिफा वर्ल्ड कपात बुधवारा अर्जेंटिना आड क्रोएशिया, ब्रेस्तारा फ्रांस आड मोरोक्को सेमीफायनल. शेअर मार्केटात रिकव्हरी. निफ्टी 18,497 बंद जाल्यार सेन्सेक्स 62,130 बंद.